गोवा मुस्लिम फोरमाचो ट्रेजरर. आयज आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स आपयला कारण म्हणल्यार 38 days जाले हे सत्याग्रह हिंगा ओल्ड गोवा चलता आनी आमचे 2 मेन डिमांड आसले. डेमोलिशन ऑफ दॅट इल्लिगल स्ट्रक्चर आनी दुसरो डिमार्केशन ऑफ ओल्ड गोवा हेरिटेज बफर झोन एज पर द ASI लॉ. पूण आयज पळोवपाक गेल्यार आख्खे गोंयचे लोक हांगासर हजारांनी येयले, सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे बी येयले आनी आयज 30 आनी 8 दीस भरता तरी पूण फिजिकली एक्शन आमकां कांयच दिसना. म्हणटच आमी आयज हो सत्याग्रह आमी चालूच दवरपाक चिंतला आनी तो चालूय उरतलो जे मेरेन एक्शन जायसर हो आमचो सत्याग्रह चालूच उरतलो. आयज आमी गोंयकारांक इतलेंच सांगूंक सोदता की कांयच हांगासर एक्शन आमकां दिसून येयना. 30 आनी 8 दीस जाले पूण सरकार कांयच एक्शन घेयना. म्हणटच आमी गोंयकारांक सांगूंक सोदता की हे इतले पावरफूल पॉलिटिशियन हिंगासर इनवॉल्व आसा की हे इल्लिगल स्ट्रक्चराक सपोर्ट करपाक. सेंट्रलाचे तशें गोंयचेय पॉलिटिशियन हितून आसा म्हणटच हांगासर कांयच एक्शन दिसून येयना. म्हणटा आयज आमी गोंयच्या लोकांक आख्ख्या गोंयकारांक उलो मारूंक सोदता की हे आयज हो एक गोंयचो इश्यू जावन आसा आनी सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा आनी उरलेले फुडलीं पावलां आसा ती सगळ्या गोंयकारांनी आनी सगळ्या NGOनी येवन सगळ्या धर्माच्या लोकांक क्रिस्तांव मुस्लीम तशें हिंदूनी एकठांय येवन ही गोंयची हेरिटेज आमी सांबाळपाक जाय. कारण म्हटल्यार आमचो सरकार हेचेर कांयच एक्शन घेयना. तशेंच हांव गोंयकारांक उलो मारता हांगासर आनी जायतीं इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनां येवचीं आसा आनी थोडीं सरकारान पासूय केल्या आनी थोड्यांनी पॉलिटिशनांनी हितून जायतो प्रेशरूय बी घातलेलो आसा. म्हणटच ओल्ड गोवा सांबाळटले जाल्यार गोंयकारांनी फुडें सरून मुखार येवचें आनी आतां हो जो सत्याग्रह आहा तो आमी चालू दवरतले. तशेंच हो सत्याग्रह आमी गांवांनी चालू करतले. हे एकूच कन्स्ट्रक्शन न्हू, आमच्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे ऑलरेडी एक एक्झिबिशनाक परमिशन दिल्लें हांवें TCPन आनी ते एक्झिबिशनाक अशेंच एक पॉलिटिशियन इनवॉल्व आहा सेंट्रलाचो आनी लोकल. सो आमी मागता गोंयकारां लागीं जितलें इल्लिगल चालू आहा जर तर आयज आमी उठना जाल्यार आमकां फुडले पिळगेक हें ओल्ड गोवा पळोवंक मेळचें ना. आनी तशें भायर हिंगा जायते स्ट्रक्चर आतां तुमी खबर आसतलें हिंगा स्ट्रक्चर नासतना हावज नंबर दिल्ले आहा. तशें आमकां म्हायती प्रमाणे आनीक जायते अशें चालू आहा आनी तांकां अशी परमिशनां मेवलेलीं आहा. जर तर आयज जर ते स्ट्रक्चरांचेर ह्या स्ट्रक्चर एक्शन जायना जाल्यार फुडाराक अशे अनवॉन्टेड प्रोजेक्ट जायते येतले. आनी ताका लागून मागता कितें हो इश्यू फकत ओल्ड गोवा लोकांचो न्हू, हो इश्यू जावन सख्खा गोंयचो. कित्याक ओल्ड गोवा जावन आसा एक वर्ल्ड हेरिटेज सायट. सो हांव मागता गोंयकारांनी सगळ्यांनी हें सपोर्ट करूंक जाय. कित्याक आयज जर आमी ओल्ड गोवा सपोर्ट करूंक फुडें सरना जाल्यार आमकां फुडगे पिळगेक म्हाका ओल्ड गोवा पळोवपाक मेळपाचें ना आसा तशें आतां सद्याक. सो हांव सगळ्या लोकांनी मागता तुमी भायर सरा. कित्याक हें दायज राखपाक सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी ना फक्त थोड्या लोकांची. कित्याक हें इलिगॅलिटीज सारकें भितर रुजलेलें आहा. कित्याक हें एकूच आहा आनी हें टीप ऑफ आयसबर्ग म्हणटा तशें अशी इलिगॅलिटी जायती आहा. थोड्या दिसांनी आमी तुमकां तुमच्या फुडाराक हाडटले कितें इलिगॅलिटी चालू आहा तें. तुम्ही म्हणले पळय न्ही की 31 तुमी रावतले मागीर समज कांयच एक्शन तुमी मातसो इंटेन्सिफाय करतले म्हणून कितें करपाचें फुडें? इंटेन्सिफाय आमचो एंटनी बाब सांगतलो आमी फुडलो प्रोग्राम कितें. कित्याक आमकां जायत्या लोकांनी सांगलां कशें करपाचें तें तेणी आपयलां. तो त्या प्रमाणे आमी तो फुडलो प्रोग्राम चालू करतलो. पूण हिंगा आमी सत्याग्रह स्टार्ट दवरतली चालू दवरतली आमचो. बेसिकली आतां जें करपाचें आशिल्लें वॉट वी वॉन्टेड टू ब्रिंग अबाउट अवेरनेस ऑल ओवर गोवा that has been already achieved because all constituency wise we have done with it. Ata we want the government especially of Goa and to point out the BJP as a party who are ruling amka jay ashille that they should have taken some cognizance of this and approached and worked towards the demolishing of this illegal structure which they have not done. So now the next step what we are going to take, as we have already decided all over, that we are going to intensify this at village levels, at constituency level. जे लोक हांगा येवंक पावंक ना त्यांच्या म्हायते खातीर to bring it
bring the awareness among the people who are not aware of this. तांकां हे awareness करपाक आमी फुडें सरतले and constituency wise we expect all the constituencies, the NGOs, the people who are concerned with the heritage sites, with Goa, with St. Francis Xavier and all the protected areas, सगळ्यांनी फुडें सरून that they should conduct this type of get-togethers or meetings and bring about awareness to the people. एक पावटी awareness जाले, then we know it could have certain effect. See, what had started politically must also wind up politically. एक तर हांवें पयलींच्यान म्हणत आयलां, the best option, go amicable decision to get this structure demolished. आनी amicably करप कोणें? जे मनशांनी आमकां पळय त्रासान घातल्या, ज्या मनशांनी आमकां हे मेसान हाडल्या, ह्या मनशांनी एकठांय जावंक जाय. They have to put their heads together and get this amicably demolished. Otherwise, as I have learned from the BJP surveys which has come out, it has been showing 21 seats. So it is good for you. But if this structure is not demolished, St. Francis Xavier will not take time to get those figures reversed to 12. So it could affect in large voters sections. It is not that we are not uncountable here. We are countable size and it's a direct advice to all the people. मातशे फुडें येयात आनी हो structure amicably destroy करात or demolish करात. Next step, if not, we are going to go all out to see that all these 40 MLAs are demolished at the election time, and more specifically the Catholics who are there, the Christians who are there, they are going to be cast out during this time if you don't get this illegal structure demolished. Because third, it's an open and shut case. We are very sure this structure is going to be demolished. The question is only about time. If elections are over, all issue burns out or nah. Elections over, we are going to the highest authority whom we respect, that's the Supreme Court, and the Supreme Court will not take any time to get this thing ordered to be demolished, because if this continues with the powers to be at the national level, it will set a wrong precedent to the whole of India. The question is, it's not a structure of the Christian Catholics Goa, it's question of all India, because it's an archaeological survey of India. It's a question of UNESCO. It's a question of international words to be handled very softly and very delicately. Otherwise, it will send a wrong signal all over the world. And I'm last but not the least. हांव सगळ्या आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक जावं हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव जात धर्म पार्टी पळयनासतना no parties. Here only one party. Get this illegal structure demolished to ground zero before elections. After election, definitely it's going to be zero down. So please, एक request, Pramod Sawant Sarako एक request करता. Please, the magic figure you have with you. So don't let that magic figure to go down the drain by hurting the sentiments of the Goans. हांव म्हणटा, revocation order जावं stop order, it should not have any loophole. तुम्ही जर तितून एक डॉटाचो पासून तुवें तर वॅक्यूम दवरलो, that will be filled by another illegality in those notices. आमकां हे नोटीस बिटीस म्हणटा ते आमचे तकलेन येना, because we are all common citizens here. Of course we do take advice from people, but जेन्ना TCP दिता notice, for example आता recently TCP notice दिला, it is full of loopholes. अशें लूपहोल दिवन दे आर गोइंग टू बाय टायम. आमकां हें लॉलिपॉपा चलना. आमी कितें म्हणटा हें आमकां कांय पडोंक ना. फॉर मी, फॉर ग्लेन एंड फॉर ऑल द पीपल आर वर्किंग, आमकां फकत एकूच दिसती पडटा, फिजिकल स्ट्रक्चर मोड. आतां तो कसो मोडूंक जाय, क्विकस्ट फॉर्म, हाव फास्ट यू कॅन डू इट, इट इज अप टू यू. इफ यू डू द नोटिसीस ड्राफ्टिंग ऑफ द नोटीस स्टॉप ऑर्डर प्रॉपरली विदाउट एनी लूप होल्स, जाल्यार हें जातलें न्ही. So every notice to एक loophole दोतलो मागीर आमी तेजे फाटल्यान धांवपाचें? No, we are not going to give lot of time. Elections are on ahead. It is for each one to take cognizance of this. Those who want to leave, continue in this politics. What you started in politics will wind up in politics. जे आता हे जे रिजनल प्लानाचे जे म्हणल्यार डिमार्केशन करपाक जाय आसले एरिया,
ते अजूनही एज पर द SI त्या प्रमाणे डिमार्केशन करूं ना. 300 मीटर जो 300 मीटर रावंड रेडियस बफर झोन तेणी मार्क करूं ना. हें अजून पर्यंत TCP कित्याक करना. आनी TCP मिनिस्टर बाबू कवळेकर ताका हांव सांगपाक सोदता, तो लोकांक सांगता की हांवें रिवोक केलें मरे, लायसन्स रिवोक केलें, कंस्ट्रक्शन लायसन्स रिवोक केलें म्हणून लोकांक सांगता. पूण हें तुमी स्ट्रक्चर कित्याक डिमॉलिश करना. आज 38 डेज जाले हांगा सत्याग्रह चालू आसा. 2021 इयर आज एंडींग जाता. आतां आमी न्यू वर्सा वचपाचें. आतांय तुमकां 38 डेज जाता, फुडल्या वर्साकूय तुमी आमकां सत्याग्रह करपाक लायता. आमकां हें तुमी बेगीन बेगीन खरें म्हळ्यार हें स्ट्रक्चर डिमॉलिश करचें, इतलें आमचें मागणें. एक्टिविस्ट हांव इतकें सांगपाक सोदता आमच्या गोंयकारांक, हो पळय इश्यू पळय आसा, इल्लिगल बंगलो हांगा बांदला, हांकां TCP खबर आसा वर्ल्ड हेरिटेज झोन सायट ही. सो आमच्या गोंयकारांक सांगपाक सोदता हो इश्यू ओल्ड गोवाचो न्ही. आमचे पळय भाव भयणी हांगा मोर दॅन 1 मंथ जालें प्रोटेस्ट करतात. तर सगळ्या गोंयकारांनी हांकां सपोर्ट करचो. आनी हें पळय TCPन पळय हें इल्लिगल पळय दिलां न्ही, ते कोणा प्रेशराचेर पळय दिलां तें रॉंग आसा हें TCPचें. कित्याक TCP म्हणटा तो असलो डिपार्टमेंट आसा की झोनींग आमकां जर चॅक करपाक जाय, सेटलमेंट जावं हेरिटेज झोन जावं पॅडी फील्ड, TCP डिपार्टमेंट. सो TCPनी पळय ते मिस्टेक केल्या एकदम रॉंग आहा तेंचें. आनी तशेंच पंचायतीन कोणा प्रेशराचेर पळय तांकां एप्रुवल दिलां तें चुकीचें आसा. हें कित्याक ओल्ड गोवा म्हणटा ती आमची गोंयची एक वळख. हें पळय इल्लिगल पळय हें जालां तें एकदम रॉंग जालां. हांव सरकारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन डेमॉलिश करचें आनी ताका ते वेंडर्स पळय कोण आसात ताका तुमी ते तुमचें लुकआवट, ताका डॅमेजीस कितें फारीक करपाचें तें, आनी हेचेर बेगीन एक्शन जावचें. आनी जेन्ना पसून एक्शन जायना हे आमचे भाव भयणी हांगा प्रोटेस्ट करता, आमचो तांकां सदांच सपोर्ट आसतलो. गोंयची पार्श्वभूमी जी आहा ती परशुरामाची. गोंयची पार्श्वभूमी जी आहा ती गोंयच्या सायबाची. गोंयची पार्श्वभूमी जी आहा ती मुस्लिमाच्या पिरांची. गोंयची संस्कृती आनी गोंयची अस्मिताय सांबाळून दवरपा खातीर प्रत्येक गोंयकार जो आहा प्रतिबंध आहा. तशेंच जेन्ना प्रश्न गोंयचो येता तेन्ना हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव लागना, खंयचीच पार्टी लागना, लागता ते फक्त गोंयकारपण. आनी आयज आमी हांगा जे गोवा ओल्ड गोवा एक्शन कमिटीचे सपोर्ट करपाक लागल्यात ते एज अ गोंयकार. आयज आमी हांगा ओल्ड गोवा हें पार्श्वभुमीचेर जेन्ना पळयता की हेरिटेज सायट जे अख्खे संवसारान लोक येतात पळोवपा खातीर एज अ ट्युरिस्ट, आयज जर हांगा अशें फक्त दिल्लीन बशिल्ले बॉसीस जे आसा तांकां खूश करपा खातीर जर तुमी हें इल्लिगल जर करपाक लागल्यात, गोंयची वाट जर लावपाक लागल्यात, जाल्यार गोंयकार जे आहा ते वगी बसपाना. तुमकां लज दिसपाक जाय लिडरांक. ह्या मातयेन तुमकां रेस्पेद दिलो, ह्या मातयेन तुमकां आमदार केलो, मंत्री केलो, आनी तुमी गोंय विकपाक उठल्यात. फाटले दिसा आनी खंयच्या तरी मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट काडलो की गोंय आपूण कॅसिनो हब करतलो म्हणून. गोंय जो आहा तो डान्स बाराचो कल्चर स्टार्ट करतलो. म्हणजे कितें करपाचो तुमी? गोंय म्हणजे ते थायलंड करपाक सोदतात? आयज गोंयची ही कल्चर वाचोवपा खातीर आमचे जे पुर्वजांनी जीव दिल्ले आसा हांगा, आयज आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा ताका सांबाळून दवरपाची. हांव ह्या माध्यमांतून तुमच्या माध्यमांतून हांव सरकाराक सांगूंक सोदता की गोंयकाराक तुमी लायटली घेनाकात. तुमी हें चिंतनाकात की तुमी आयज जिखून आयले म्हणून तुमी सारके राजा जाले, तुमी देव जाले. ना, जेन्ना गोंयकार उठ्ठलो आनी रस्त्यार येतले तेन्ना हांकां तुमकां सगळ्यांक घरांत बसपाक पडटलें. हें चिंतात. आनी गोंय म्हणटा तें आमच्या रक्तान आहा, गोंयचे मातयेक आमचो मोग आहा, आनी आमी गोंयकार सदांच एक आहा आनी बरोबर रावतले.